मिसाचे सुरवातीक गीत घेवया. A7 पेज नंबर 4. A7 पेज नंबर 4. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, सायबिणीचे जल्माचे पोरबेक आयज भोव लागशिल्ली तयारी. जोकी आनी आना ही सायबीण मायची बापूय आनी आवय. सायबी माय तांचे बरोबर वाडली, तिची आकारणी जाली. आयचो दीस आमी गोरब्यांतल्या बापाय पासत भेटयता. गोरब्यांक एका बापायचें मिसांव खूब म्हत्वाचें आसता. तर आयच्या मिसा बलिदानान आमच्या संवसारी बापाया पासत देवाक आर्गां दिवया. आनी आयच्या नोवेनान सायबिणीचे मोजोतीन तांकां देवाचो पवित्र आत्मो मागुया. आणि आमचे मीस देवाक मानतात असले जावंक आमच्या पातकांचे बोगसणे मागूंक म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमचे काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमची मागणी आमची तेसावा ह्या मिसान दवरुया. आयच्या मिसान वेरोनिका आनी नेसी कारवाल सायबीन मांयक आपणाक मेळ्ळोले उपकारा पासत आर्गां दितात. तेच भाशेन आलन आनी टेनिसिया कुतीन सायबिणीच्या मानाक मीस दितात. डॉक्टर एस्निया रॉयन आनी इमानुएल आंद्राद आपणाक बरी भलायकी आनी सायबीन मांयचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद मागतात. तांचे पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. तेच भाशेन निक्सन आलिशा आनी तांच्या भुरग्यांक नेतानिया आनी एतनाक बरी भलायकी मागुया. मिंगेल ओनोरिना फेर्नांदीस आनी तांच्या भुरग्यां पासत मागुया. कॅरल फेर्नांदीस, वॉल्स्टन फेर्नांदीस,
आनी स्वेटलना फेर्नांदीस आपलो जल्माचो दीस समारंभात तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागुया. सर्व पदवीदार देवा, बोबागिवन तांकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोसतांव. ही मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. ही आमी मागतांव आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचे आवयची सोत्याक गोट कोत्ता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकांचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक तेवो सोमयलोल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्याच भुरग्यां बरोबर संतोश भोगतलो. ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मानान वेगयता तो लांब आंवक जियेतलो. जो आपले आवयचें समाधान कोत्ता तो सर्वेस्पराची सोमूट पाळटा. मोच्या पुता, तुजे बापायचे जाणटे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताच्या जिवितांत ताका दूख दिनाकाय. तो गिन्यानान ओसोक जाल्यार पर्यान तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करूं नाका. बापायक दाखयलोलो मोयपास केन्नाच विसरून वेचोना, पूण तो मोयपास तुज्या पातकांचें फारीकपण करूंक उपयोगाक पडटलो. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तात तीं सदां ताच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. तुज्या घराचे वणटी भितर सुफोळ डाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती कोतोल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगल्या तुज्या जिवितांत सियोनांतावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस जाल्ल्या जेरुजाल्यांक तुज्या नात्रा पोंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात तीं खरेंच बागी. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. तुज्या पुताचीं उतरां चितान आयकूंक आमचीं काळजां उगड सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सवें आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसुया. आनी अवचीत लागीं येवन कोण एकल्यान ताका विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, बऱ्या विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच, पूण तूं जिवितान भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून म्हणलें, यो, जिवेशी मारूं नाये, पुर्दुवार करूं नाये, चोरूं नाये, लोटीक गवाय दिवं नाये,
तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो कर. त्या तरणाट्यान ताका म्हणलें, हे सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात, म्हाका कितें अजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका सोपून जावची खोशी जाल्यार वच, तुज्या लागीं आसा तितलेंय विकून गरिबांक दी आनी स्वर्गार तुका थेवो मेळटलो. त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतूच तो खंती बरीत जावन गेलो, तर ताका पुष्कळ गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, आमी सायबीण मायचे जल्माचे पुर्बेक आयज भोव लागशिल्ली ही तयारी आमची. फाल्यांच्या दिसा ही सायबीण मायच्या जल्माची परब दोबाज्यान आमी समोरमतल्या. ह्या फाटल्या दिसांनी सायबीण मायच्या गुणांचेर आमी नियाळ केला आनी कशे परी आमच्यान सायबिणी परी जावं येता तें आमकां एके भाशेन उगडास केला. आयज जेन्ना आमी हे नोवेन समोरमता आनी जेन्ना 8 तारखेर ही जल्माची परबे दिसा आवयांचो दीस कसो आमी मनयता, तेन्ना आयज बापायांचो उगडास आमी करुया. बापायांच्या जिविताचेर थोडो भोव नियाळ करुया आनी कोण भाशेन बापाय वरवीं समाजाची आकारणी आनी सुदारणी जाता तें आमी पळोवंक प्रयत्न करुया. आयच्या नोवेनांत आमच्या गांवांतल्या फिरगोजेंतल्या सगळे बापूय आसात तांचे पासत मागुया. बापायची जबाबदारी व्हडली. आमचें दोतोन्नीचें पुस्तक कॅटिकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च 2367 ह्या आंकड्याचेर आमकां मेळटा. बापूय आपले पत्नी सांगता, रोचणार देवाक सहकार दिवन एक नवो मनीस जीव ह्या संवसारांत जल्म हाडटा. बापायची व्हडली जबाबदारी मनीस जिवाक ह्या संवसारांत भरती करून. बापायचें आसणें एका गोराब्यांत एकदम म्हत्वाचें. जेन्ना बापूय आपल्या भुरग्यां बरोबर आसता तेन्ना भुरग्यांची वाड, भुरग्यांचो डेवलपमेंट एकदम बरो जाता. भुरगीं एके भाशेन ज्या वायट विसांक लोबदूंक शकतात, ड्रग्स घेवंक शकतात, सोरो पिवंक शकतात, जुगार खेळूंक शकतात, हातूंतलीं वाटवतात. जेन्ना बापायचें आसणें आपल्या भुरग्यां बरोबर आसना तेन्ना हे वायट व्यसनां आसात ताका भुरगीं सोंपेपणी बोली पडूंक शकतात आनी शिक्षणाचेर, नोकरेचेर, समाजांत तांच्या स्थानांचेर वायट प्रभाव जावंक शकता. आनी पासत बापूय आपल्या भुरग्यां बरोबर घोराब्यांत आसता तेन्ना हें जायतें बरेंपण तें अणभवता. संवसारी बापूय आसा तशेंच आमकां स्वर्गार बापूय आसा. हो बापूय सगळ्यांत व्हडलो, जाका जेजून आमकां बाप म्हणूंक शिकयला आनी आपल्या शिसांक ह्या बापाक मागणें करूंकूय शिकयला. जायते फावटी आमी हे मागणें कोत्ता, पूण जायते फावटी हे मागणें हे उतराची घोडेक समजुणी घेना आसतना पासून घोडेक आमी केलां आसत. पूण आमी जेन्ना ह्या मागण्याच्या उतरांचेर ध्यान लावन तें मागणें जर आमी बरे भशेन करीत जाल्यार हो बापूय आमचो कितलो मोग कोत्ता, आमकां कसो भशेन तो वेंगोवंक तयार आसा, आमच्यो गरजो कशे भशेन तो पावयता हें सगळें आमकां तातूंत स्पश्ट जाता. बापाय आसात, बापायांनी एके भशेन जायतीं सांत आसात, तांच्या जिविताचेर बरो प्रभाव केल्लो आसा. सांत तेरेसीन लिसिओची, जिका धाकटुलें फूल म्हणटात, द लिटल फ्लावर, ती सारकें इनोसेंट कशे प्रश्न कोणाकूय कोत्ताली. एक दीस आपल्या इस्कॉलांत वर्गांत ती गेल्ली आनी वर्गांत ते आपल्या भुरग्यांक म्हणटा,
तुमी कोणे तरी एक सांत मागणें करता आसतना पळयला आनी भुरगीं ओगीच रावतात. पळोवंक ना न्हय, आयज सांजे म्हज्या घरा येयात आनी थंयसर तुमकां सांत मागणें करता तो दिश्टी पडटलो. आनी ते मागीर फुडें सांगता, हो सांत म्हणल्यार म्हजो बापूय. आपल्या कुडांत सांजेच्या वेळार अमकोच वेळ ताचो आसता, दिंबेर पडटा, आपले हात विस्तारता आनी आपल्या भुरग्यां पासत मागणें करता. बापूय जेन्ना आपल्या भुरग्यां पासत मागता तेन्ना हीं भुरगीं आड वाटेन केन्नाच वचूंक शकनात. ह्या भुरग्यांची एके भाशेन आकारणी बरी जाता आनी तीं समाजांत बरीं मनशां जावंक पावतात. तेच भाशेन मागीर ते आनीक एके कडेन सांगता, आमचे फामिलींत जें कितें जेजूक बरें दिसना तें आमचे फामिलींत केन्नाच जालोलें हांवें पळोवंक ना वा आयकूंक ना. सगळें जें कितें जेजूक बरें दिसता तेंच आमचे फामिलींत घडटा. दुसरी आनीक एक सांतीन आसा, सांता तेरेज आविलाचें. आनी ते इस्कॉलांत शिकता आसतना तिचे कुशे भायर ताच्या बापायन निमाणें वरस ताचें आसलें इस्कॉलांत ह्या वर्गांतलें काडटा आनी तिका एका माद्रीच्या इस्कॉलांत धाडटा आनी थंयसर एके भाशेन ते शिकता. कित्याक काडलें? कित्याक ताच्या पुस्तकांनी पोजडीं पुस्तकां आनी मासिकां ताच्या बापायक मेळ्ळीं आनी हे पासत ते इस्कॉलांतलेंच ताका काडून माद्रीच्या इस्कॉलांत भरती केलें. आनी मागीर ते आपले माद्री जातूच सुपिरियराक माद्र जनरलाक बरयता, जरी म्हज्या बापायन हो निर्णय घेवंक नासलो, काळजीदार निर्णय ताचो तो, जाल्यार आयज हांव रस्त्याचेर घोडेक शिंदुलकेचो वावर कोत्तली आसली, रस्त्याचेर घोडेक एके भाशेन पजडपणान जियेतली आसली. हे भाशेन ते सांगता. बापूय आसात तांणी वेळा वेळार निर्णय घेवचे पडटात. बापूय आसात तांणी आपल्या भुरग्यांक एक नमुनो जावचो आसता, रोल मॉडेल्स ते जावंक जाय. जेन्ना रोल मॉडेल एक बापूय जाता आपल्या भुरग्यांक तेन्ना ही भुरग्यांची आकारणी बरे भाशेन जाता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां सिराकाच्या पुस्तकांतल्या वाचपांत, बापायची जबाबदारी जर भुरग्यां विशीं जाल्यार भुरग्यांनी तांची जबाबदारी तितलीच आसा. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय, रेस्पेद दिवंक जाय, जाणटे पिरायेर पासून तांचो सांबाळ करूंक जाय. जिवितांत सदांच ती कितली वसोक्त जावं केन्नाच किकोंत करूंक जायना. आनी जी कोण ते भाशेन बापायचो एके भाशेन ताका मानान वागयतात ती लांब आग जियेतली आनी हे भाशेन सर्वेस्पराची समूर्त पाळूंक पावतली. आनी शुभ वर्तमानांत तो विचारता, संपूर्ण जावंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी जेजू ताका सांगता आज्ञा पाळच्यो. आनी त्या आज्ञा मदें एक आज्ञा आसा, तुज्या आवयक आनी बापायक मान दी. जिवितांत संपूर्ण जावंक सोदताय आवय बापायक भुरग्यांनी सदांच मान दिवंक जाय. ती कितली वसोक्त जावं आनी खंयचे दशेर पावूं तांकां मान रेस्पेद दिवंक जाय. ती सदांच आमची आवय आनी बापूय जावन वर्ततात. म्हणटच आमकां संपूर्ण जावंक हें एकदम गरजेचें. अर्नेस्ट हेमिंग्वे ताची एक कथा आसा, कॅपिटल ऑफ द वर्ल्ड, आनी तातूंत बापाय पुताची तो खबर सांगता. हो बापूय एक एकदम गिरेस्त मनीस आनी ताचो पूत तरणाटे पिरायेर पावल्लो. तांचे मदें एक गैरसमज जाता एका दिसा आनी हो बापूय आपल्या पुताक पाको म्हणटालो. एक दीस हो पूत पळोवनूच वेता, नाच जाता आनी हो बापूय दुखी जाता आनी ह्या पुताक सोदूंक भोंवता. 5 म्हयने तो सोदूंक भोंवता, तो मेळ्ळो ना, ताची खबरूच ना. आनी मागीर निमाणो आपूण एक जायरात घालतलो म्हणटा आनी ह्या स्पॅनिश न्यूज पेपराचेर तो जायरात घालता आनी ताचेर अशें बरयता, मोगाळ पाको, मंगळारा दीस हॉटेल मोंताना कचेरींत दनपारच्या वेळार म्हाका मेळ. हांवें तुका सगळें बक्षिलें, हांव तुजो मोग कोत्तां, तुजो डॅडी. आनी थारायल्ल्या दिसा 800 अदीक तरणाटे थंयसर येतात जे आपल्या बापायची वेंगेक रावताले. ही जायरात इतली
पावरफूल एके भशेन जाता, सगल्यांक बरवंस दिता. आनी हे जायते जाण जे बापायचे वेंगेंतले कुशीन सरलेले तांकां एके भशेन बापायच्या वेंगेंत येवंक एक बरवंसो मेळटा. बोगसण्यांक ते रावताले, मोगाक आशेताले ते येतात. एका बापायची खरीच जबाबदारी म्हणल्यार आपल्या भुरग्यांचो मोग करप, आपल्या भुरग्यांक शिडकावप दुबावाविरीत, पूण तेच बरोबर तांकां बोगसणें दिवप. तेन्ना एक बापूय हे भाशेन मोगान जियेता, शिडकायता आपल्या भुरग्यांक आनी बोगसण्याची वेंग उक्ती कोत्ता, तेन्ना ह्या भुरग्यांक एके भशेन बापायचे वटेन आसरो मेळटा. ल्हान आसतना एक तरणाटो आपल्या जिविताची खबर सांगता. तो म्हणटा, म्हजो बापायचो बर्थडे आसलो, हांव सारको विसरलो, कितें करचें कांय खबर ना. रातचो वेळ, भायर वचून ताका गिफ्ट हाडूंक जायना, सगळें बंद जालां. आनी तो म्हणटा, आपणा लागीं आसलें तें सगळें हांवें सोदलें आनी म्हाका थोडेशे पयशे मेळ्ळे, 17 सेंट, आतांचो वालोर ताचो सुमार 120 रुपया. आनी ते म्हणटा आपणें एका एनवलपान घातले आनी ताचेर आपणें एक नोट बरयलो. आनी ताचेर नोट बरयता आसतना हांवें अशें म्हणलें, हॅपी बर्थडे डॅड, थँक्स फॉर बीइंग द बेस्ट डॅड इन द होल वर्ल्ड. तुका गिफ्ट हाडूंक जावंक ना, सॉरी, म्हजे लागीं इतलेंच आसा. आनी तें म्हणटा आपणें आपल्या बापाय लागीं दिलें. आनी भाशेन वर्सां बोलणलीं आनी सुमार 40 वर्सांनी हो म्हजो बापूय अंतरलो. म्हजो बापूय मेल्या उपरांत हांवें ताची सगल्यो ज्यो वस्तू आसल्यो त्यो हांव सांसपितालो. म्हाका ताचें पर्स मेळ्ळें आनी पर्साच्या एका भागांत हो हांवें नोट बरयल्लो तो ताच्या बोळसांत त्या पर्सांत आसलो आनी ते 17 सेंट्स तातूंत आसले. बाबा भयणीनो, इतलो तेंप हो बापूय हे आपल्या भुरग्याचें हें बरोवप तें घेवन भोंवलो, हे सेंट्स घेवन भोंवलो थोडेशे. हें कितें दाखयता? हे बापूय आनी भुरग्याच्या सोयरी गतींत जायत्यो वस्तू जायत्यो गजाली घडल्यो, पूण ह्या भुरग्यान ह्या बापायची तोखणाय केली. तूं ह्या संवसारांतलो सगल्या बापाया परस अदीक मोलादीक, अदीक व्हडतो ताच्या काळजाक तें लागलें. आनी हे थोडेशे पयशे जे ताणें दिल्ले ते ताका खूब म्हत्वाचे आनी अपुरबायेचे जाले. असल्यो यादी ह्या बापूय भुरग्याच्या सोयरी गतींत अमोर उत्तात. कित्याक जायते फावटी आमी आमच्या बापायांक टेकन फॉर ग्रांटेड म्हणटात ते भशेन आमी कोत्ता, पूण बापायांक भावनां आसतात, तांकां इमोशन्स आसतात. ही इमोशन्स आमी वळखून घेवंक एकदम गरजेचें. जायते फावटी बापूय रोल मॉडेल्स जावंक जाय आनी आमकां जायते सांतूय मेळटात रोल मॉडेल्स जाल्ले. सेंट थॉमस मोर, मागीर सेंट लुईस मार्टीन, हे यादनीक बी तसले न्हू, हे काजारी मनीस, बराबेचे वडील बापूय ते रोल मॉडेल्स जाल्यात. पवित्र सभेन तांचें कार्य मानून घेतलां आनी तांकां भाग्यवंतपणाच्या पांवड्यार पावयल्यात. आयज पासून बापायचे आपोवणें आपल्या भुरग्यांक नमुनो जावपाचेंच आसा. पयले सुवातेर दर एका बापायन आपल्या फामिलीचें उदार पसण करूंक जाय. आपले बायलेक, आपल्या भुरग्यांक सुरक्षा दिवंक जाय. आपल्या पत्नीचो नीज मोग करूंक जाय. भुरग्यां सवी आसलेली आपली जबाबदारी संपूर्णयेन पाळूंक जाय. ताळण्या आड झुजून फामिली पसत दिसा दिसपट्टी त्याग, सॅक्रिफीस एका बापायन करपाक जाय. बापूय जावंक जाय आपल्या भुरग्यांक एक नमुनो. कसलो नमुनो? बरेपणाचो नमुनो, भाग्यवंतपणाचो नमुनो, भावार्थाचो नमुनो, देवाचेर विस्वास दवरपाचो नमुनो, पवित्र सभेचे शिकवणेक विस्वाशी रावपाचो नमुनो. तेन्ना हे भशेन एक बापूय आपल्या भुरग्यांक जाता तेन्ना भुरगीं आड वाटेर केन्नाच वचूंक शकची नात. बरो बापूय दर एकल्या समाजांत एकदम म्हत्वाचो. आमी बरे बापूय जावंक प्रयत्न करूंक जाय.
पूण आयज संवसारांत आमी नदर मारीत जाल्यार एक वेगळेंच चित्र बापाय विशीं दिश्टी पडटा. कांय बापूय आपल्या भुरग्यांक सोडून दितात, कांय बापूय एके भाशेन व्यसनाचे गुलाम जातात, जोडटात खरे पूण सोरो पितात, जुगार खेळटात, सोट्टे लायतात आनी जी जबाबदारी भुरग्यां विशीं आसा ती ते वगडायतात. जायते दुसरे आसात आपल्या भुरग्यांचेर दुर्लक्ष करतात, तांकां एवॉयड करतात, थोडे एब्यूज करतात आपल्याच भुरग्यांक. वो जिविताचेर मोनांचेर हे भाशेन भुरग्यांच्या मोनांचेर वायट प्रभाव जाता आनी तीं भुरगीं समाजांत सांडटात. बापायन जबाबदारीन वागप एकदम गरजेचें. एक जबाबदारेचो बापूय जावन आसा एके फामिलीचो संतोश आनी भुरगीं ताचे चडशीं कितेंय सांगूंक आनी ताचें आयकूंक एके भाशेन तयार जातात. सोंपयता आसतना आनीक एक खबर तुमकां सांगता. एका तरणाट्याक ड्रायवींग लायसन्स मेळ्ळलें आनी बापाय लागीं हें मोटर आसलें आनी हो तरणाटो म्हणटा, डॅडी आतां आमी टायम टेबल करूंक जाय, तूं केन्ना चलयतलो आनी हांव केन्ना चलयतलो. आनी तो म्हणटा बरें आसा, आमी ते उपरांत उलोवया, पूण तुवें तुजी ग्रेड, शिक्षणाची ग्रेड वाडोवंक जाय. तुवें दिसपट्टी पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय आनी तेच बरोबर तुवें एके भाशेन बरो मनीस जावपाक प्रयत्न करूंक जाय. आनी एक म्हयन्या उपरांत तो परत आपल्या बापाय सरशी येता आनी बापूय ताका म्हणटा, तुजी ग्रेड वाडल्या, तुका परबीं, तूं पवित्र पुस्तकूय वाचता, तुका परबीं. पूण आनीक एक बापायन ताका सांगलेलें, तुजे केंस ते चड वाडल्यात, तूं मोवाली कसो दिसता तेंय कातरूंक जाय. आनी ताणें तें कातरूंक नासलें आनी हो बापूय ताका म्हणटा, सगळें बरें आसा पूण तुवें केंस कातरूंक नाय आजून. आनी हो तरणाटो ओगीच रावता आनी थोड्या वेळान म्हणटा, जाणा बाय, हांवें पवित्र पुस्तक वाचलां आनी पवित्र पुस्तकांत व्हडले व्हडले मनशांची खबरो हांवें आयकल्यात. सॅमसन, ताका लांब केंस आसले, मोजेस, ताकाय लांब केंस आसले, नोवा, ताकाय लांब केंस आसले, जेजूक पासून लांब केंस आसले. आनी तेन्ना हो बापूय ह्या आपल्या भुरग्याच्या खांदाचेर हात मारता आनी म्हणटा, पूण जाणाय, हें तुवें सगळें बरे भशेन तांचे विशीं नोटीस केलां, पूण एक वस्त तुवें तांची नोटीस करूंक ना. हे सगळे चलून भोंवताले. लांब केंस जर तुका दवरूंक जाय, तुवें चलून भोंवचें पडटलें. हातूंतल्यान आमकां कितें शिकयता की बापायन आपल्या भुरग्यांक कितें गरजेचें तें पळोवंक जाय आनी आपलें उतर खंयचेच तरेन सोकला ओडूंक दिवंक फावना. सुत्राय एका बापायच्या काळजांत एकदम गरजेची आसता. आयज पवित्र मिसांत आमी देवाक आर्गां दिता आसतना बापाय पासत खेरीत भशेन मागुया. एक बापूय जावन आसा महत्वाचो घटक एके फामिलींत. एका बापायचेर एक फामील मजबूत जावं येता, वसक्त जावं येता. आयज पवित्र मिसांत आमचे सगळे बापाय पासत देवाक आमी दिनवासुया, देवाक आमी आर्गां दिवया आनी ते बरे बापूय जावंक, नमुणे दितात तसले बापूय जावंक देवाची कृपा तांकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. थोडी आमची मागणी, आमची गरजो देवा बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी क्रिस्ती गोराबियांच्या बापायांक क्रिस्ती तत्वांनी तांची बरी आकारणी करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी सगळे गोराबे मनांत दवरून परजेच्या बरेपणा पासत तोकूस घेवन वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. कोविड-19 हे पिडे वेळार ल्हान दुर्बळ पिडेस्त कश्टवतल्या सवें
आमी ओदीक मोग दाखोवन तांकां सगळो आदार दिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट आयज मिसाच्या सेवाधर्माची मांडावळ करतात त्या संदेशकारांनी आनी आमी सगल्यांनी आमच्या घराब्यांतल्या बापायां सोवें आमची वागणूक मोगाची समजिकायेची करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट सर्गीच्या मोगाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी थोडी आमची गरजो तुजे मुखार दवरल्या तेतून दोयनाय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातीचे पगार करू शकताय तू एका सूत्र, मातीतून आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्या. दयाळ बापा मुक्तीपणा की कोलता जिविताचे तुका वंता आमचे वता, तुका वंता आमचे वरता. म्हज्या बाबा भयणीनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. दान आपल्या मनाकानीक मोहिमेन आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सोरेस्पर मानून घेवन बापा बागेवन तांकवार मारयेक देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानूशी कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. जय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमची सोरेस्पराताय बात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलेली ती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा, तुका वंदिता, तुजी कीर्त परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकलेच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तशी थर महिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ही ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मिळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमी आमकां सोडयली सुमया, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, सांजुजे तिचो पती, भाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदारा जेजूची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलोले मागणे धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. सशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुजे भितरांचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच सुत्रानूच म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत घेवया. D32 पेज नंबर 64. D32 पेज नंबर 64.
जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, भाग्यवंतांकवार मारयेक देवाचे मातेचे उगडासाक आमी तुका भेटयला. त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पसण दिलाय. ह्या पसणाचे घोटायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासनाची सोडवण बगूंक आमी तयार जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार.